आता आम्ही एक स्टेटमेंट ऐकले सीएमाचे रिगार्डिंग NIO रिपोर्ट. जेन्ना सीएमाक रिपोर्टरान विचारले की NIO रिपोर्टाचे कितें म्हणणें आसा काय म्हणून, जाल्यार सीएमान स्टेटमेंट केले की रिपोर्ट तिने अजून वाचूंक ना, ह्या फुडें तो रिपोर्ट वाचतलो आनी मागीरूच कितें तो कमेंट करतलो. हो एक एक्चुअली शॉकिंग स्टेटमेंट आसा, कित्याक हो रिपोर्ट येवन येदो व्हडलो आतां बोवाळ जालो, नॅशनल पेपराचेर न्यूज पेपराचेर हो पावलो, येदो व्हडलो काल आमचो प्रोटेस्ट जालो. जाल्यार म्हाका दिसता सीएम प्रमोद सावंतान हो रिपोर्ट वाचपाक जाय आसलो. सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार जो WRDचो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी, हेणी हो रिपोर्ट वाचून मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करून, सुभाष शिरोडकरा कडेन डिस्कस करून हो प्रमोद सावंत जो सीएम आसा तेच्या कडेन डिस्कस करपाक जाय आसलो आनी हेचेर आतां स्टेटमेंट येवपाक जाय आसलें. आनी NIOचे जे सायंटिस्ट आसा तांकां विचारपाक जाय आसलें की हो रिपोर्ट तुमकां कोणें करपाक सांगलो आनी हो रिपोर्ट तुमी कित्याक केलो. हे खंय तरी BJP सरकार कितें तरी लिपयता. आनी हो जो प्रमोद बदामी आसा, जो कर्नाटका जो आसा चीफ इंजिनियर आसा, जो एक्सटेन्शनाचेर सद्या आसा, तेका हांगाल्यान गोंयच्यान धांवडपाची गरज आसा. जो मेरेन हो कर्नाटकाचो प्रमोद बदामी गोंयचे चीफ एक्झिक्युटिव्हाच्या इंजिनियराच्या चेअरीचेर बसतलो WRDन, तो मेरेन गोंयांक जस्टीस मेळपाचो ना, तो मेरेन म्हादय आमच्या कडेन येवपाची ना. सो हेका पयलीं धांवडपाक जाय. सीएम प्रमोद सावंतान आयज जर हो रिपोर्ट वाचूंक ना, जाल्यार ताका खबर ना, जाल्यार सीएमान प्रमोद बदामीकूय क्वेश्चन करपाची गरज आसा की तेणी अजून मेरेन हो रिपोर्ट कित्याक वाचूंक ना आनी हो रिपोर्ट सीएमा कडेन कित्याक पावूंक ना. हे इग्नोरन्स कित्याक, हे नेग्लिजन्स कित्याक. हेच्या वयल्यान लोकांच्या मनान आनी डावट येता की हो रिपोर्ट करपाक BJP सरकाराच्या वयल्या इंजिनान NIOक सांगलो. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो च्या अंडर हे NIO येता, सो तांकां आतां सांगलें, तेंचेर तो प्रेशर घातलो आनी तो रिपोर्ट तेंच्यांनी करून घेतलो. आनी गोंयान सगळे जाण फूल BJPचो सरकार, BJPचे मिनिस्टर्स, BJPचे आमदार येदे व्हडल्या विशयाचेर, इतले सिरियस विशयाचेर अजून सायलंट आसा आनी सीएम म्हणटा रिपोर्ट अजून वाचूंक ना. सो ही एक खरीच भिवपाची गरज आसा. आनी जर आतां भियाना जाल्यार फाल्यां तुमच्या नळाचें उदक आसा तें उदक हो सरकार कर्नाटका व्हरोन पावयतलो, कर्नाटकाच्या शेतांनी व्हरोन पावयतलो आनी तुमकां उदकाक लागून रडयतलो. देव बरें करूं.